संतोषान उल्हासान दिनवाशी काळजान बलिदान पेटोवन बापा मंदिरान जमल्या भक्तीन मानान कलत्या काळजान कुटुंबास पेरिता महिमा तुझी सदा संतोषान गायता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं मोगाळ भवन आणि बेनिनो आयच्या दिसा पवित्र सभा भगवंत मार्ता मोरी आणि लाजरस हांचे फेस्त आचरण करता वय ह्या कुटुंबांक जेजू भोव मोगाचो आसलो कित्याक हें सगळें कुटुंब देवाक लागीं आसलें वय जी कोण देवाक लागीं जातात ती देवाक मोगाचीं जातात म्हणून तो संदेश ही भगवंतां आमकां दितात मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार कशें हें कुटुंब देवाक चड लागीं जालें म्हणून नियाळ आमी करता आसतना हो नियाळ आमचे दिसपट्टे जिणेंत आमी जियोंक गरजेचो देवाचो दैवीक आदार हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना आमी मागया ह्या दिसा आमी ह्या पोन तळार आसाव हांगाचो पात्रोन सांत आंतोन देवाक चड मोगाचो जाल्लो कित्याक तो संवसारांत ताकाच वेगळो दवरता आनी दैवीक संगतीन थंय चड ताचें गुमान दिता देवाचे कुशे प्रमाणे ताचें जिवीत तो जियेता आनी अशें मोगाळ बाबान आनी बिनिनो आमकांय ताच्या भक्तिकांक हो सांत आंतोन देवाक चड आनी चड लागीं आपयता आनी प्रत्येक जावन तो आमकां सुमेस्तांक देवाक लागीं जावंक आपयता ताच्या विनवणेचो आधार दिवन आमच्या कश्टां दगदांक पावोवन तर मोगाळ बाबान आनी भयणीनो ह्या सांत आंतोनीचे विनवणेचो अनुभव जोडलेली आमी ताचे बरें देवाक चड आनी चड लागीं सरोंक देव आमकां सदांच आधार दिवंक दी म्हणून आमी मागता आसतना सांत आंतोनीचे वर्ते विनवणेचो आधार हांगासर ह्या पोंतळाक आयिल्ल्या सगळ्यांक फावो जावं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार ताचे ससायेचो आधार आमी मागया हे पवित्र रितींत मोगाळ बाबान आनी भयणीनो फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आनी आमचें बुणेंपण आमी ओळखून घेवया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भगवंत सदांच आंवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों सोमिया काकुळट कर सोमिया काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर सोमिया काकुळट कर सोमिया काकुळट कर
आमच्या इष्टांक संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदान देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वागणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शिळये तू संसाराचे पाप काढताय आमचे काकूळ कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र सांगते देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया सर पदवेदारा ससनांच्या देवा तुझ्या पुताक आपल्या घरांत स्वागत दिवन ताका सत्कार सन्मान करूंक भाग्यवंत मार्ताक तुवें फावो केलें तिची देख घेवन आमी तशेंच हेरा मनशां सवें जेजूक देखीन सुडसुडायेन सेवा करूंक आनी अशें सरकार तुज्या महिमेन स्वागत जोडूंक आमकां फावो कर आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करत देव तुजे सवें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससना सांजुआंच्या पयल्या पत्रांतले वाचप म्हज्या मोगाच्या न्हू आमी एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग देवा थावन येता जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो देवाक तो वळखता पूण मोग करिनासलेल्याक देवाची वळखच ना कित्याक देव म्हळ्यार मोग आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी धाड देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडापो केलो मोग हांतू आटापून आसा आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय बगर देवान आमचो मोग केल्ल्यान आनी आमच्या पातकांचे फारीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाठयलेल्यान मोगाचे न्हू देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगी आमचे थंय संपूर्ण जाता ताणें आपलोच आत्मो आमकां दिला हाचे वरवीं आमी ताचे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हूण आमकां रुजवात मेळ्ळा बापान आपल्या पुताक संवसाराचो सडवणदार कसो धाडिल्लो ताका आमीच देखला आमी परगट करता ह्याच विशयान जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखता ताचे थंय देव जियेता तोय देवा थंय जियेता अशें देवाक आमचेर आसलेलो मोग कसलो म्हूण आमी आतां जाणाव आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला देव म्हळ्यार मोग जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव तांचे थंय जियेता देवाचे उतार हे
सदांच दिन वाजतलो ताची वाकण स्तुती खळन आसता म्हज्या वंटाची आसतली सर्वीस पोरा वरवीं म्हज्या आत्म्याक बुडवीक मेळटा हे आयकून दुपल्या धाकट्यांक संतोषा साकानी पळया सोमी कितलो स्वादिको मुजी सवे मेळून सर्वीस पोराची गीत गाजया एका ताळ्यान आमी सकळ ताचे नांव हरसिया सर्वीस पोराक हांव मेळूंक गेलो ताणी म्हाका आयकली आनी आयकून सर म्हज्या कश्टान वरांतली म्हाका ताणी निवारली साकानी पळया सोमी कितलो स्वादिको ताची दोळे लांब रावतले संतोष बरी जातात तांची मुखां मळां लजीन केदींच पावना कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वीस पोरान ताका जाप दिली आनी सगळ्यान मरा कांतांतलो ताका निवारलो साकानी पळया सोमी कितलो स्वादिको ताच्या सेवका भोवती वेडोगार सर्वीस पोरा सोदूत तांकां राखता सांबाळटा साकून पळया सर्वीस पोर कितलो स्वादिको ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस खरो स्वागी साकानी पळया सोमी कितलो स्वादिको देव भोगतानो सर्वीस पोराची स्तुती करा ताची स्तुती करतल्यांक कांय सोडिना तरण्या सिंहांक पर्यान उपास काडूंक पडटा पूण देवाची सेवा करतल्यांक कांय सुणे जावचे ना साकानी पळया सोमी कितलो स्वादिको साकानी पळया सोमी कितलो स्वादिको Alleluia gavia somyan hursiya tacha pavit nama hoglik usaria Alleluia gavia somyan hursiya tacha pavit nama hoglik usaria Gita gamdobi somyan navalia Kinnari bazon takavariya Tachi srestratya amini haya Tachem porem pon nami vanzanya
हालेलुया गाव्या सोम्या घरसिया ताच्या पवित्र नावान सगळीक उसार्या हालेलुया गाव्या सोम्या घरसिया ताच्या पवित्र नावान सगळीक उसार्या सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या शहराचे सबार जुदेव मार्ता आनी मुरयेक मेळोवन तांच्या भावाच्या मरणा उपरांत तांकां बुजोवंक म्हूण आयिल्ले जेजू येता म्हूण आयकतच मार्ता ताका मेळोवंक म्हूण फुडें गेली पूण मुरी घराच रावली जेजूक पळोवन मार्तान म्हणलें सोम्या तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नातलो पूण आतां जाल्यार देवा लागच्यान तुवें मागलेलें सगळें देव तुका दितलो म्हूण हांव जाणा जेजून तिका म्हणलें तुजो भाव जिवंत उरतलो मार्ता म्हणाली तो निमाण्या दिसा पुनर्जिवंतपणा वेळार जिवंत उरतलो म्हूण हांव जाणा जेजून तिका सांगलें हांवच पुनर्जिवंतपण आनी जीव जो कोण म्हाका सतमंता तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सतमंता तो ससनाक मरासो ना हें तूं सतमंताय तिणें जाप दिली वय सोम्या संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तूंच म्हूण हांव सतमंतां देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो भगवंत मार्ता मुरी आनी लाजर ह्या भगवंतांचें फेस्त आचरण करच्या ह्या संदर्भार आमी आयकोवच्या ह्या संतांच्या जिणयेचेर एक नदर घालचें भोव वाजबी आनी अर्थाभरीत आमी पळयता सुवार्थेंत वाचून आमकां कळीत आसा हें कुटुंब देवाक चड मोगाचें वय कित्या खातीर हें कुटुंब देवाक आनी चड कन मनीस जाल्ल्या त्या देवाक चड मोगाचें तें आमी तांच्या जिविताचेर एक नदर घालून समजून घेता पयल्यान पयलें आमी पळयता जेजूक आनी ताच्या शिसांक त्या घरांत सदांच स्वागत आसलो सदांच स्वागत आसलो जेजूच्यो गरजो हें कुटुंब ताच्या शिसांच्यो गरजो हें कुटुंब जायत्या संदर्भांनी सुदारसितालें आनी अशें ह्या कुटुंबांक देवाचो मोग आसलो तें ह्या मुखांत्र आमी समजता आमी पळयता मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो प्रत्येक जावन मार्ताचें जिवीत मार्ता त्या कुटुंबांतली एक वडील कित्याक म्हळ्यार आमकां लुकाचे सुवार्थेंत आमी पळयता तें मार्ताचें घर म्हणून स्पश्ट रितीन सांगलेलें आसा आनी त्या देखून मार्ता घराची वडील जावन आसली आनी आयलेल्या जेजूक आनी ताच्या शिसांक सैरे कशें ती स्वागत करता आनी तिची एक जबाबदारी सैऱ्यांक सुदारसूंची ती जबाबदारी भोव बऱ्या रितीन ती पाळता आमी पळयता मार्ताक आमी पळयता आसतना एक चुरूक व्यक्ती तशें आमकां ती दिसता पळया
जेजू मार्ताच्या घराक गेल्ल्या वेळार ती हेणे तेणें धांवनूच आसा, ती सरबराय करूनच आसा. आनी अशें आमी मोगाळ भावान बिनीन पळयता तिचें लायफ आसा एक एक्टीव लायफ. एक्टीव, ती पॅसीव न्हय, ती एक्टीव लायफ जियेता. वय मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, जेजूच्या मिसावांत आपणाकच ती एक्टीव दवरता, क्रियाळ दवरता. ह्या मार्ता तावन आमी शिकोवंक जाय आसलें लिसांव येन्स. जेजूच्या कामांत आमी एक्टीव आसचें, आमी क्रियाळ आसचें. ताचें क्रियाळपण आयच्या सुवार्थेन ती आमकां दिसून येता. आमी हांगासर पळयता जेजू येता म्हणून आयकल्लेंच मार्ता ताका मेळोवंक म्हणून फुडें वेता. मुरी कितें करता? मुरी घराच बसता. तशें म्हणटा आसतना म्हाका भावान आनी बेनीनो, मुरये मार्ताचें क्रियाळपण आमकां आयचे सुवार्थेन ती दिसून येता. वय जेजूच्या कामांत, जेजूच्या मिसावांत आपणाकच क्रियाळ रितीन मेतेर करून घेतिल्ली व्यक्ती आसा मार्ता. आनी उपरांत आमी पळयता मोगाळ भावान आनी बेनीनो, मार्ता जावन आसा एक भावार्थी स्त्री. तिजो भावार्थ गुंडायेचो भावार्थ. आमी पळयता पयल्यान पयलें तिका तांची दुतोर न्हू, जुदेवांची दुतोर न्हू, तिका कळीत आसली. देवान कितें पवित्र पुस्तका मुखांत उगडापें केलां ताची जणवाय मार्ताक आसली. आमी पळया मार्ता थंयसर जेजू लागीं म्हणटा, सुमया तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नातलो. आनी तो वळ जेजू म्हणटा, अळे तुजो भाव जिवंत उरतलो. पळया मार्तान दिवची जाप ती म्हणटा, तो निमाण्या दिसा पुनः जिवंतपणा वेळार जिवंत उरतलो म्हूण हांव जाणा. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, तिणें उसारलेलें उतर पुनः जिवंतपणा उपरांत आसलेल्या जिविता विशांत तिका आसो तो भावार्थ व्यक्त करता. आमी पळयता दानियेलाच्या पुस्तकाक आमी गेल्या जाल्यार आनी इजाया प्रवादाच्या पुस्तकाक गेल्या जाल्यार थंयसर कितें सांगलेलें आसा गे म्हळ्यार निमाण्या दिसा मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाच्या दिसा आमी सक्कड उरतेल्या आनी थंयसर आमची झडटी जातेली. त्या झडटे खातीर आमकां सक्टांक उठोवंक आसतलें म्हणून दानियेलाच्या पुस्तकांत आनी इजायाच्या पुस्तकांत सांगलें आसा. अशें म्हणटा आसतना मोगाळ भावान आनी भयणीनो, मार्ताक पवित्र पुस्तक कळीत आसलें. कितें देवान उगडापें केलां ताची खबर मार्ताक आसली. आनी ह्या संगतींतय तिणें भावार्थ कंसयल्लो. आनी त्या देखून आमी पळयता मार्ता जावन आसा एक भावार्थी स्त्री. तितलें मात्र न्हय मोगाळ भावान आनी भयणीनो, आमी पळयता पवित्र पुस्तकांत जेन्ना जेजू आपल्या शिसां लागीं विचारता, लोक हांव कोण म्हूण म्हणटात, तो जायते जण जायत्यो जापी दितात. आनी अखेरीक पेद्र म्हणटा, तूं जावन आसा क्रिस्त, निजा देवाचो पूत म्हणले उसारणी तो करता. आमी हांगासरी पळयता आयच्या सुवार्थेन मोगाळ भावान आनी भयणीनो, कशी पेद्रून ती उसारणी केली गे, तसलीच उसारणी मार्ताय हांगासर करता. आमी पळयता जेजू उलोवन म्हणटा, अळे हांवच पुनः जिवंतपणान जिवीत, जो कोण म्हाका सतमंता तो मरत जाल्यार जियेतलो, आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सतमंता तो सस्नांक मरो आसो ना. हें तूं सतमंताय म्हणून विचारता आसतना मार्ता कितें जाप दिता, वय सोम्या, संवसारांत तेंचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तूंच म्हणून हांव सतमंता. पळय मोगाळ भावान आनी भयणीनो, जेजू केवल एक मेस्सिया मात्र न्हय, बदलाक जेजू देवाचो पूत म्हणून तिची फातयणी हांगासर ती परगट करता. पळय मोगाळ भावान आनी भयणीनो, मार्ताचें जिवीत एक भावार्थी जिवीत, भावार्थाची उसारणी केल्लें तसलें जिवीत म्हणलें सत हांगासर आमकां दिसून येता. पळय मोगाळ भावान आनी भयणीनो, ह्या मार्ताच्या जिणे मुखांत आमी जें कितें लिसांव आमच्या जिविताक घेवंक आसा गे म्हळ्यार
क्रिस्ताच्या कामांत मिसावांच्या कामांत आमी एक्टीव रावूंक आसा. आमकां जायते मिसांव करूंक जायना जावंक पुरो. कोण मिसावांत आसात तांकां आदार दिवचे मुखांतर आमचें हें क्रियाळपण आमी केदाळाय दाखोवयेत. आमी जायतीं जाणां हें क्रियाळपण दाखोवन आसाव आनीकी चड उर्बेन हें क्रियाळपण दाखोवंक हांगासर आमकां आपोवणें आसा. आनी सांगाता मगाळ बाबानो आनी भयणीनो, आमचो भावार्थ जी सतां आमकां उगडापी जाल्लीं आसात, जी सतां आमकां शिकयलेलीं आसात, त्या सतांचेर आमचो भावार्थ कंसोवन त्या भावार्थांत जियोंक मारता आमकां हांगासर आपोवणें दिता. परत मगाळ बाबानो आनी भयणीनो, ह्या कुटुंबांत आसलेल्या मुरये विशांत आमी उलोवयेत, ह्या चिंताप आटोवयेत. मुरी मारता तितली एक्टीव म्हणलें आमकां दिसना, पूण तिचें क्रियाळपण दुसऱ्याच एका संगतींत आसा. आनी तें कितें म्हळ्यार वय एक शीच जावन जेजूक मिस्त्री म्हणून स्विकार करचें, जेजूच्या पांयां तळा बसचें आनी जेजूक आयकोवचें, जेजूतावन शिकचें. हें एक मिसांव आमी पळयता. क्लॉयस्टर्ड कार्मेल म्हणून तुमी आयकलां जावंक पुरो. क्लॉयस्टर्ड कार्मेल ती कितें करतात की म्हळ्यार ती सोडून सगळो दीस म्हळ्यार बरी मागण्यांत ती वेळ करशितात. मागण्यांत जेजूच्या पांयां तळा बसून आमी वेळ करसूंकचें एका रितीचें वर्तें मिसांव म्हणून हांगासर मुरयेच्या जिवितांत आमकां दिसून येता. मगाळ बाबानो आनी भयणीनो, जावंक पुरो आमी तरणाटी आसता आसतना जायतीं एक्टीव आसलीं जावंक पुरो, पूण आमकां कळीत आसा आमकां प्राय वाडोवन येता येता आसतना तरणाट्यां बरी आमकां एक्टीव रावोंक जायना. आमकां करसाण येता, आमकां तितलें धांवोंक जायना आनी कितें आमची चिंची सकत इल्लीशी उणी जाता. हें सगळें प्रायतीकीत देंवन येता आसतना मगाळ बाबानो आनी भयणीनो, आमी निराश पावचें न्हय. वो ही एक अवधी म्हणयत आमच्या जिविताची, ती अवधी ह्या केदाळ आमकां एक्टीव जावंक तितलें एक्टीव भायर वचून ती सेवा दिवंक जायना. आमी आनी एका रितीची सेवा करयेत म्हणून हांगासर मुरयेच्या जिणे मुखांतर आमी शिकता. ती सेवा कितें गे म्हळ्यार मगाळ बाबानो आनी भयणीनो, जेजूच्या पांयां तळी बसचें, ताका आयकोवचें, ताच्या लागीं उलोवचें आनी चड करून आमी आमचे खातीर आनी संवसाराच्या विविध गरजां खातीर, विविध लोकां खातीर आमी मागचें. आनी तें जावन आसा मगाळ बाबानो आनी भयणीनो, तें वर्तें मिसांव मुरयेच्या जिवितांत आमी शिकयेत तसलें. आतां अखेरीक लाजार ह्या कुटुंबाचो आनी एकलो सांदो मार्ता आनी मुरयेचो भाव. हाच्या विशयांत आमकां चड कळीत ना, पूण आमकां एक संगत कळीत आसा कितें म्हळ्यार जो हांव आमकां स्पश्ट सांगता, जेजूक लाजराचो मोग आसलो, जेजूक लाजराचो मोग आसलो. आनी देखून मगाळ बाबानो आनी भयणीनो, आमी जुवांच्या सुवार्थेन वाचता तें वाक्य आयच्या सुवार्थेंत ना, पूण उपरांत तें वाक्य ह्या ताच्या पयल्यान तें वाक्य आसलेलें आमी पळयता. जेजू खंयसर पयस आसा, लाजर मरण पावली खबर ताका मेळटा आनी पवित्र पुस्तक आमकां कितें सांगता की म्हळ्यार जेजूक लाजराचो मोग आसलो देखून तो आनीक 2 दीस एक्स्ट्रा थंय रावता, ताका मरोंक तो सोडता. हें आमकां चिंतूंक इल्लेशें कस मारतात. मोग आसलो जाल्यार ताणें तक्षणां हें जें आसलें ताका जिवंत उठयेतें आसलें. हांगा मारतास म्हणटा, सोम्या तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरतो नातुल्लो. पळया, पूण आमी पळयता मगाळ बाबानो आनी भयणीनो, जेजू लाजराक मरोंक सोडटा. कित्याक मगाळ बाबानो आनी भयणीनो मरोंक सोडटा? कित्याक म्हळ्यार वय मरणांचेर आपणाक अधिकार आसा म्हळें दाखोवंक, मरणांचेर आपणाक कंट्रोल या नियंत्रण आसा म्हूण दाखोवंक, आपूण मरणाचो नाश करूंक आयला म्हळें दाखोवंक. ह्या संवसारांत आमकां कळीत आसा मगाळ बाबानो आनी भयणीनो, हें मरण हर एकल्याकी येता, पूण देवाचेर विश्वास दवरलेल्यांक हें मरण शाश्वत न्हय, बदलाक तांकां
जेजू ताच्याच पुनर्जिवंतपणांत वांटो दिता आनी ह्या मुखांतर जेजू लाजराचो मोग दाखयता न्ही केवल ताका मेल्ल्यांतलो उठोवन तांतून मोग जेजूक लाजर थंय आसलेलो तो व्यक्त जाता आनी ताच्याकी चड ताच्या मरणा उपरांत लाजर एक फावटी जिवंत जालो परत मेला न्ही गे ताच्याकी चड त्या देखून मेल्या उपरांत लाजराक आनी एक जिवीत ससनाचें जिवीत आसतलें म्हणून दाखोवचे खातीर तो ताका मरोंक सोडता आनी ह्या मुखांतर लाजराक आनी आमा समेस्तांक आसलेलो ताचो वर्तो मोग जेजू उगडापो करता आनी अशें म्हाका बाबान आनी बिनिनो त्या पुनर्जिवंतपणां ते आमचो बरोबरसो दवरूंक ह्या लाजराच्या त्या गणिता मुखांतर जेजू आमकां आपयता आनी लाजराचो मोग ताका आसलो देखून लाजराक हें एक लिसांव दिवचे खातीर तो विंचून काडटा तर म्हाका बाबान आनी बिनिनो आयच्या दिसा ह्या तेगाय जाणांची परब आमी संभ्रमता आसतना ह्या तेगांयच्या जिवितांत आमी देख घेवया आनी आमी देवाक सोम्यांक लागशिल्लीं जावन जियोंक सदांच ताची सेवा करना आसूंक सदांच ताचे सेवेन क्रियाळ जावंक ताच्या लागीं मागोवंक आनी चड करून जेजूक लाजरा बरें मोगाचें जावन आमी उरोवंक देवाची ससाय देवाचो आधार हे मिसाचें बलिदान फुडें व्हरता आसतना आमी मागया मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो देवाचो आधार आमकां निरंतरी आसा देवाक आमचो मोग आसा ह्या विश्वासान आमची प्रार्थना आतां ताचे समोर दवरया सर्गींच्या बापा पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थ सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबाक गवळी बापाक याजकांक धर्मिकांक राख आनी सांबाळ तांच्या वावरांत तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक आमच्या सर्व सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभार्यांनी सतानितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक सर भ्रश्टाचार आनीत अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक आमच्या युवा जाणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतीक लागून तांची चिनी होगडाय नशे बगार तुजो पुता जेजूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची चिनी रुपीत करून सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दिव म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळ संत अंतोनीच्या भक्तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तांची मागणी आनी ते सावा तांची खंत बेजाराय आनी काळजाचे हासकार सुस्कार हाडून ह्या पुनशेताक आयल्यात तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी बोर म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक शारिरीक आनी मतीच्या पिडेन कश्टांच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल सर पिडेशिडेंतले तांकां निवार म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक ह्या पुण्यशेताच्या अभिवृद्धीच्या कामात विविध रितीच्या आदार दिल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शंभरांनी तांकां पाटी दी फुडें जावंक आसची सर्व बरी कामां शेवटाक पावय म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक एक घडी बरं आमच्या कसके गरजां बसत आमी मागया जायत्या जाणांनी आमकां मागूंक उलो दिल्लो आसा तांच्या गरजां खातीर तांच्या भलायके खातीर तांच्या पसती आमी मागया जे इरादे ज्यो गरजो आमी हाडून आयल्या त्यो बापाच्या पांयां तळी आमी दवरया सर्गींच्या बोमगाळ बापा सांत आंतोनीचे बिनवण्यांचो आदार घेवन तुजे समोर आमी तुज्या भुरग्यांनी दवरची ती सगळी प्रार्थना तुवें आयकून घे आनी तुजे वर्तेचो अनुभव आमकां समेस्तांक लाभय म्हणून आमी मागता हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान आमेन
म्हज्या बाबा भयणींनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा, भाग्यवंत मार्ता, मुरये आनी लाजराचो उगडास करून तुज्या महिमेच्या मानाक वो वाकडण्याचो यत्न आमी तुका नम्रतायेन भेटयता. जशें तांची मोगाची सेवा तुज्या पुताक मानवाली, तशें ह्या बलिदाना बराबर आमचे जिणेची सेवा तुका मानो. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेष्ठ शगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन हर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय. तुज्या विश्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय. तुजे सोडवण्याचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. दळभारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नामी येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कस्त मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परेन जवान जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांच्या बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारो उरतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सोगुट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी सहरता. तुझे पुनर्जीवन
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल सुखां समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा जेराल्ड आयजाक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या ह्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रितेमगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव पार मुरया देवाचे मेळ संगती भाग्यवंत जुजय तुजो पती भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानव उरल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सरबंधन आनी वैभव तुका ससनांच्या ससना आमच्या सोडबंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणेंच शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमचे पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गेंचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हणजे शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजभर सुलयताय ससनांच्या ससनांक सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दियात ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान तिनी जावन सुभागी सम्यांत तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली Ra
प्रार्थुया. भो मोगाळ बापा, या यज्ञांत तुवें आमकां दिलाय त्या जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणा वरवीं आमचें काळीज अतीर चंचल वस्तूंत हांव मेकळें करून तें गरजेचे एकेच वस्तूचेर तुज्या मोगाचेर दवरूंक आमकां बळ दी. आनी भाग्यवंत मार्ता, मुरये आनी लाजराची देख घेवन ह्या संवसारांत आमच्या जण एकल्याच्या आपोवण्या प्रमाणे तुजी सेवा करून ससनांक तुजे महिमेंत भागी जावंक आमकां फावो कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुणशताक आयिल्ल्या तुमकां सर भक्तिकांक मोगाचो स्वागत. सुमार 350 400 वर्सां आदीन तावन ह्या पोंतळार सांत आंतोनीचे विनवणेचो विशेष आदार ताच्या पांयांतळा आयिल्ल्या ताच्या भक्तिकांक मेळोवन आसा. ह्याच विश्वासान आज तुमी ह्या पोंतळार आसात. तुमच्योय विनवण्यो तो स्विकार करूं, बापा समोर तो विनवण्यो सदांच दवरूं आनी देवातावन व्हरतो आदार, जो आदार तुमी सोदून आयल्यात तो आदार तुमकां दिव म्हणून तुमचे पसत हांव मागतां. आनी दिसपट्ट्या मागण्यांत तुमचे पसत मागतलो म्हणून म्हजी मागणी आयच्या दिसा तुमकां हांव बसयतां. आमी जुबल्यावाच्या वर्सा आसांव पुणशेताची भेट करूंक पवित्र सभेन विशेष उलो दिल्लो आसा. हे तुमचे भेटेक हें पुंतळ सदांच उक्तें आसा. ह्या पुणशेतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेनां आसात. नोवेनांच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामंताचें आराधन, 11 वरार मीस, उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण. हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मीस आसा. कोणाक मंगळारांचें ह्या हप्त्या मदें पुंतळाक भेट दिवंक असाध्य जाता तांणी आयताराच्या मिसांत 10:30 वरांच्या मिसांत येवन भाग घेवयेत. ह्या पुणशेतांत भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा. भुरग्यांक तशेंच कुटुंबांचेर वांजेल रजार, आत्मीक समलोचन आनी कुमसारां ही सेवा गरज आसलेल्यांनी सुरवेरीस कळोवन येवच्याक विनंती. हप्त्या मदें कुटुंबा समेत पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार सुरवेरीस कळयल्यार जोगती मांडावळ आमी घालता. ह्या पुणशेतांत धार्मीक वस्तूंचे स्टॉल आसा. पवित्र उदक, तेल, दुंप, कोंता, बेंतिण्यो, सांत आंतोनीच्यो ल्हान माज्यो, जेजूची सुवार्ता बूक, बायबल, वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू हांगासर मेळटात. खंयच्याय धार्मीक वस्तूंची तुमकां गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत जेवणा उपरांत स्टॉलाक भेट दियात. मिसां दिवंक कोणायकी आसान जाल्यार दफ्तरांत मिसां आमी घेता. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300, नोवेनांच्या दिसा मुर्दोम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिकांक दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावंक अवकाश आसा. रुपये 8,000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक रावयेत. तांचे प्रमाणे चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आधार दिवयेत. ह्या पुणशेतांत अभिवृद्धीची जायतीं योजना आमी हातीं घेता. ह्या पैकी आमी हातीन धरलें पयलें योजन आसा निर्गतिकांच्या आसऱ्याचें योजन. येदोळूच ह्या योजनांचें काम आमी हातीन धरलां आनी डिसेंबरा भितर तें आखेर करूंक आमी चिंतलां. रेवेंचे आनी फातराचे समस्या आसात ते तुमकां कळीत आसात. खंडीत जावन आमी चिंतलेल्या वेळार हें योजन पंथाक पावोवंक आमकां साद जातलें हो आमचो विश्वास. आनी फेब्रुवारींत हाचें उक्तावण जातलें आनी एप्रिलांत मेयांत तावन आमी हांगासर निर्गतिकांक आसरो जेवण धर्मार्थ आमी दिवंक शकतल्या. हें वर्तें काम दुबळ्या धाकट्यांतय क्रिस्ताकच पळोवचें आनी क्रिस्ताचे सेवेक लागचें. हे दिशेन तुमकां तुमचें दान ल्हान या व्हड दिवंक आसा जाल्यार तें दफ्तरांत तुमी दिवयेत. ह्या योजना विशांत विवर दिवची मानवी पत्रांय आसात. स्टॉलांत तशेंच दफ्तरांत मेळटात. तें घेवन विवर जोडयेत आनी हेरांकी दिवन हेर दानिंतावनी आमकां दान मेळाशें तुमी तुमचें प्रयत्न करयेत. ह्या पुंतळार वर्सांत 2 फावटी आमी दाबाचेक परब आचरण करता. जुनाच्या 13 तारखेर आनी फेब्रुवारीच्या 15 तारखेर. ह्या फेस्तांत
वांटो घेवंक भाग घेवंक तुमकां हांव सदांच आपोवणें दितां. आयच्या दिसा देवसुतेक आदार दिल्ल्यांचो उपकार दवरतां. आयच्या दिसा संगीत दिल्ल्या नांव विसरलो रितिका जॉय हिसो, तशेंच किर्तनां गांव कुमो केल्ल्या, वासाप वासून कुमो केल्ल्या, गायनांत आमकां कुमो केल्ल्या हर एकल्यांचो उपकार दवरतां. हे दिशेन जबाबदारी घेवच्या रिना मेन्नुसा तल्लोर हिसोय उपकार दवरतां. देव बरें करूं. आयच्या दिसा आमच्या वाड्याच्या युवा जाणांनी हांगासर RYC कुरीस हाडुलो आसा. तांकां तुमच्या समेस्तांच्या सरभक्तिकांच्या नांवान मोगाचो स्वागत. कुर्सा तावन देवाची भरपूर बेसांवां तुमकां मेळोवन दी आनी तुमी करचें मिसांव सुफळ जावं दी म्हणून हांव मागतां. हांगासर मिसा उपरांत कुर्साचो हुमो काण घेवचे खातीर हो कुरीस हांगासर आसतलो. तुमी येवन कुर्साचो हुमो तुमी घेवयेत. सगळ्यांनी वो सगळ्या फिरगजेंनी हो कुरीस वेता. आनी सांगाता हांगासर युथांच्या कार्यक्रमा खातीर आनी प्रत्येक जावन तांच्या समावेशा दिशेन आसच्या सर कर्सा खातीर तुमचो आदार तांकां गरज आसा. त्या देखून कोणायंकी कांय काणीक दिवंक आसा जाल्यार युथां खातीर आमच्या युवा जाणां खातीर तांकां पाठिंबो दिवन कितेंय बरें म्हण दाखोवचें आसन जाल्यार हांगासर एक काणयेचो करुंडो दवरलेलो आसा. तातूंत तुमचें मोगाचें कुशेचें दान तुमी घालयेत म्हणजे घालात. तांकां तुमचो पाठिंबो आनी आदार दियात. आमचे युवा जण तांचो फुडार पवित्र सभेचो फुडार त्या देखून आमच्या युवा जणांक सदांच आमी पाठिंबो दिवचो, तांकां प्रोत्साह दिवचो, ती आमची जबाबदारी. आमी समेस्तां उबे रावया आनी नोवेनांचें गीत आमी गावया. सार्थाच्या नावान पळता पिवडा पिडेस बरें जाता. दर्यांक सांकलेंक तो फरमायता. आंगल्यांक पांगल्यांक बेऱ्यांक पावता. कितें सांडल्यार दाखोवन दिता. लाना वोडा बसून धाडटा. पान नंबर 16 नोवेनाचें मागणें सांगात आमी म्हणया. येवर्त्या संता सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न सूख अनवारां देंवसार आनी सर तरांचे वासाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर. तुज्या मारिफात पिडेसां भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये थंड जातात. बंदिवानांचे सांकले तुटून पडतात. तोंटे उठोवन चलतात. कुरडे पळयतात. केपें आयकतात. मणे उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागिल्लें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रासर पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांक तो पावताय. सर पातयणी तुजे दवरन तुजे कुमक आमी मागता. इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्टेच्या सांत आंतोनीक मागणें. हे केरेकट्टेच्या असर्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असर्या मारिफात तुजे मजत मागून ह्या पुणशताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक तूं पावताय. तांचे मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हाळू करताय. सबार जाती खातीरचो लोक येवन तुजे लागीं मागता. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी असर्यांच्या देण्या विशेष ह्या असर्यांच्या सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्यांच्या गरजांक पाव म्हण तुजे लागीं कालतेपणी मागता. सुरवेर सांत आंतोनी मुखांतर देवातान फावो केल्ल्या उपकारांचो आमी उगडास काडया.
आमच्या पासत विनंती केल्ल्या सांत आंतोनिस उपकार बोवडता आसतना देवाक हे उपकार फावो केल्ल्या खातीर अर्गां स्तुती दिवया. एका भयणी खातीर आमी मागून आसली हांव तिची भलायकी इल्लीशीच बरी जावन येता. संपूर्ण रितीन ती बरी जावच्याक सुरवेर कशी ती एक्टीव आसली तशीच ती जावच्याक आमी मागया. एकल्याचे ऑस्ट्रेलियांत ताणें दिल्ली परीक्षा पास जावन नर्सिंग रेजिस्ट्रेशन जालां. ह्या पासून देवाक अर्गां आमी दिवया. बरें काम मेळिल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दिवया. बरी सैरीक फावो जाल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दिवया. एकल्याची चिकित्सा बऱ्या रितीन जावन आसा. परत गेल्ल्या वेळार रिपोर्ट नॉर्मल आयिल्लो आसा. देवाक आमी अर्गां दिवया. परच्या दिसा एक कॅन्सर पिडेस्त हांगासर आयिल्ली. तिचें ऑपरेशन सगळें बरें जावन सगळी कॅन्सराची पिडा गूण जाल्या आनी नॉर्मल ती आसा. देवाक जावं अर्गां, देवाक जावं होगळाक. ह्याच विश्वासान सांत आंतोनीच्या विनवण्यांचेर बाबार्थ दवरून आनी देव आमचो बापय आमच्या गरजां पावता म्हळ्यार त्या गणपतीनेन आमची प्रार्थना आमी उसारया. कोर्ट केस बेगीन सित्यार्थ जावंक, भुरग्याचे देणे मेळोवंक, चोरी जाल्ले पयशे फाटीं मेळोवंक, काम केल्लें बिल्ल पास जावंक आनी पयशे मेळोवंक, घरचें काम पोंदा पावोवंक, काजरी जोड्या मदें एकवट आनी माया मोग आसोवंक, परिक्षेंत बरें रिजल्ट येवंक, रीण फारीक जावंक, मतीक समाधान मेळोवंक, कुटुंबान शांत समाधान आनी माया मोग आसोवंक, शिकोवंक बरी जाणवाय मेळोवंक, हट आनी राग पयस वचोवंक, बरी भलायकी मेळोवंक, शुगर आनी BP नॉर्मल येवंक, आयकनातलो दवो कान सारको आयकोवंक, जर्मनींत बरें काम मेळोवंक, बेंगलोरांत इंटरव्यू पास जावन काम मेळोवंक, बरी सैरीक मेळोवंक, डिस्क प्रॉब्लेम गूण जावंक, विद्या परंबेल एका भयणीक बरी भलायकी मेळोवंक, किडनी स्टोन गूण जावंक, इंटेस्टायनल इन्फेक्शन गूण जावंक, परगांवांत फाटीं वचोवंक, ऑटिझम पिडा भुरग्यांक येवची ती गूण जावंक, दिल्ले पयशे फाटीं मेळोवंक, लोन मेळोवंक, तकलेची पिडा, पांयांची पिडा, किडन्यांची पिडा, गॉल ब्लॅडरची पिडा गूण जावंक, जाग्याचे रेकॉर्ड्स बऱ्या तरेन जावंक, कामांत जैत मेळोवंक, वाताची पिडा गूण जावंक, माथ्याचे केस जडना जावंक, कान दूख गूण जावंक, विजा मेळोवंक, कुवेट, दुबय, इज्रायल आनी हेर गांवांक, एलर्जी गूण जावंक, बऱ्या तरेन दुबय वचून पावोवंक, काजरी जोड्यांचे समस्या निवारोवंक, एंट्रन्स परीक्षा पास जावंक, घर आनी जागो विकून वचोवंक, पायल्स पिडा गूण जावंक, घरा वचोवंक वाट मेळोवंक, स्वंत बिझनेस करूंक साध्य जावंक, पिट्स पिडा गूण जावंक, ITI परीक्षेंत पास जावन बरें काम फावो जावंक, मदीक समाधान मेळोवंक, वेरिकोस वेन्स गूण जावंक, मोबायल एडिक्शनांत सुटका मेळोवंक. ह्या गरजान आमच्यो गरजो आमी मेळोवया. कोणाच्यो गरजो आमकां कळीत आसात तांच्यो गरजो आमी मेळोवया. जायत्या जाणांनी म्हजे लागीं मागोवंक सांगलेलें आसा. तांच्यो गरजो ह्या गरजा सगळें आमी मेळोवया. सांत आंतोनीच्या पांयांतळा समर्पण आमी मुखारसून म्हणया. ह्यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयांतळीतून दवर. तुज्या मोगाळ विनंतेन काकुळतदार देव ती मागणी स्विकारसून दी. सर कश्टांतल्या, विघ्नांतल्यान, वरांतलें, पिडेशिडेंतलें आनी वायटांतलें आमकां तो निवारून दी. अशें तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक, ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्यांक महिमा जावं दी. आमेन. सांत आंतोनी आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी पोसोवचे खातीर प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा, तूं एकलोच विचित्र आनी अजापां करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसा सांबाळ्ळी, तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर. आमेन. पिडेस्तां खातीर मागणें. आमच्या पिडेतान आमकां सुटका मेळचे खातीर ज्या पिडेस्तांनी आमचे लागीं मागोवंक सांगलेलें आसा तांकां
संपूर्ण भलायकी मेळचे खातीर आमी मागया. सर पिडेतान आमकां देवान राखून व्हरचे खातीर आमी प्रार्थना करया. सुम्यांचे नांवे आमचो आधार, ताणे रचला सर्ग आनी संवसार, सुम्या देन आयक आमचे मागणे, आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावून दी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. सर पदवेदार आनी ससन देवा, तुजे गुण करचे सकत पिडेस कुडीने वतून कोस्तूंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचे तूं दयाळ दिश्ट घाल. सर बांदपा सांतलें तांकां सोडय. मोतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे तान पयस कर. तुजे अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्यांची भलायकी लाभय. ह्या पुणशेतान तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे म्हळी दादोसकाय तांची जावं दी. अशें शांती जोडुलीन ती तुजें साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणे आनी देखी प्रकार सोलून तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. आमेन. तुमच्या भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळलो. आमेन. तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरून, तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं, तुमच्या वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आनी सर्व पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काल रावूं. आमी सेंकवेच्या जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. प्रार्थुया. सर्गींच्या भोवमगाळ बापा, तूं तुजे रस्त्यांची जतन घेताय आनी सडकन रस्त्याचो मुकूट जावन रचलेल्या आमची मनशांची तूं जतन घेताय. ह्या जतनांचो फळ म्हळ्यार बरी आमी भलायकेंत आनी मतींत वाडोवन आसां. ह्या पासून तुका अर्गां दिता आसतना तुजे जतनाचो गुर्त जावन तुवें आमकां फावो करच्या जेवणांचेर आनी प्रत्येक जावन आयच्या दिसा ह्या नोवेनांच्या दिसा फावो केल्या ह्या जेवणांचेर तुजें आशिर्वादांक घाल. हें जेवण आमकां भलायकी दिवचें, आमचे मदलो एकवट वाडोवचें आनी चड तुका लागीं सरचें जेवण जावन तूं आशिर्वादीत कर. हें जेवण दिवंक आमकां दान दिल्ल्या सर दानींचेर, तांच्या कुटुंबांचेर आशिर्वादांक घाल. तांकां आनीक चड उपकार तूं फावो कर आनी अशें तुजे जतनाचो, तुज्या मोगाचो भरपूर अनुभव आमकां सर्वांक तूं लाभय म्हणून आमी मागता. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. निमाणें गीत आमी गावया. आशिर्वाद देव आमकां जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दे तुजे आशिर्वाद
भगवान कर सच्चे करवे नेवर आमकां आमच्या देवाक आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.